बाबा आयज कोर्टाची ऑर्डर तुम्ही एज फार एज रिजर्वेशन आहा ते कशें पळयता तुमची पार्टी? आमी पळयतना कशें आसा की बरोबर काय चूक तो निर्णय सुप्रीम कोर्टान सरकारान अपील केल्लें आसा आनी रिजर्वेशन जें आसता तें रिजर्वेशन DMA डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन ते करतात आनी ताका लागून तें बरोबर चूक कितें तें म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाच्या हातूंतल्यान जें कितें हायकोर्टान निर्णय दिला तेजेर सरकारान अपील केल्लें आसा त्यामुळे तो फाल्यां कितें तरी सुप्रीम कोर्ट. सो गव्हर्मेंट हॅज ऑलरेडी अपील्ड इन सुप्रीम कोर्ट आनी एक कशें आसा की कितेंय जरी निर्णय आसत भारतीय जनता पार्टीक ताचो कांय परिणाम ना. भारतीय जनता पार्टीचे आमी सुरवाती पासून सांगता आजूय आमी सांगतात 11 म्युनिसिपालिटींनी एक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन सगळे निवडणुका ज्यो आसात भारतीय जनता पार्टीच निवडून येतली. कांय राजकीय हांकां उमेद जाल्या तेंची स्वप्नां मुंगेरी लाल की हसीन स्वप्नां जी पळयता तेंची तशीच पळोवची. भारतीय जनता पार्टी सगळ्या म्युनिसिपालिटी भितर निवडून येतली इतलें हांव ठामपणान सांगता. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो मेरशेन पयलींचे सरपंच आसले माजी लेट प्रकाश नायकाची बायल आयज तुमच्या BJPन शामील जाल्ली आसा, जॉयन जाल्ली आसा BJP पार्टीक. सो सांताक्रूज हितून कितली बरें जातलें? नकळो ते कशें ते सांताक्रूज लोकली तांचो विशय आसा तेजेर हांव नकळो. हांव आतां आमचे प्लॅन दिकलोचें ऑफिसाचें उद्घाटन आशिल्लें थंय गेलो. तें ऑफिस आंदोलन हांगासर ऑफिसाचें उद्घाटन. सो डील रिजर्वेशन इशूड अजून पार्टीक कांय मॅटर जायना. हें पळय आमी ऑर्गनायजेशन बेज पार्टी ताका लागून कितें रिजर्वेशन कितें हाचेर आमकां कांय तशें फरक पडना. जशें आसा त्या पद्दतीन निवडणुकी जिखपाक आमी पूर्णपणे समर्थ आसात इतलें हांव सांगता. ओके, पणजेच्या हितून कितें तुमचें हें जाल्यार रिजॉल्व जाला इशू? कित्याक थोडे जाण इंडिपेंडंट बसोंक सोदता, थोडे तुमचे लिडर म्हणटा पार्टीचें ना म्हणून आमी तांकां आसा की पळय तो प्रत्येक म्युनिसिपालिटीचो वेगवेगळो विशय आसा. सगळे विशय सुरळीत जातले इतलें हांव सांगता. पण तुमचे लिडर समज तो तुमच्या सपोर्टेड कॅन्डिडेट्सांक सपोर्ट करना जाल्यार इमिजिएट रिएक्शन जें आसता तें इमिजिएट एकदां रिएक्शन दिता तें दिवं जायना इतलें हांव सांगपाक. तुमी पार्टी लिडर्सांक सांगताले काय प्रॉब्लेम ना, सगळें वेवस्थीत जातलें.